तुका बिल चेंजर हे लोकांचे कोण बनवणार आहे तुका कसे आम्हाला किती रे कोण बनवणार आहे बिल किती करायचं तुम्ही फाटल्या गणपतीला खूप गणपत घातल्या मत मेडल सीट त्याच्यात किती ऍक्शन घेऊन ना हे आता रिसेंटली प्रॉब्लेम त्याच्यात किती ऍक्शन घेऊन ना तुम्ही सगळ्यांत बरी गजाल कितें हांव आमचो चेअरपर्सन मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो बाब गिरीश बोरकर तशेंच आख्खेवूय कावन्सिलर जे आयज प्रेजेंट आसलेले एकुणीच कावन्सिलर जेंच्यांनी ही स्पेशल मिटींग ओन्ली ऑन कोल इश्यू जे कोल पोल्युशन जाता तेजेर लागून ही मिटींग आपयलेली आनी हांगा तेंचे सगळ्यांनी मेळोन डिसिजन अशें घेतलेलें आसा की आमकां हो कोल नाका सो हांवेंनी ह्या मिटिंगेक मुद्दम हांव उपस्थित रावलो आनी हे उपस्थित इतल्याच लागून रावलो की हो एक जेन्युन इश्यू आसलेलो लोकांचो इश्यू आसलेलो आनी तेच्या लागून हांव हांगा हे मिटिंगेक येयलो आनी हांवें तांकां इतलें एश्युरन्स दिलेलें आसा की जे डिसिजन तुमी घेता त्या डिसिजना बरोबर हांव तुमच्या बरोबर आसा आनी जेन्ना हांव तुमच्या बरोबर डिसिजना बरोबर आसा जाल्यार तुमकां जी मदत लागतली फाल्यां तुमचो अपॉयंटमेंट जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत बरोबर तुमकां जाय तेच्या लागून सुद्दां हांव तयार आसा जे बाबा तुमकां थंयसर व्हरपाक सगळे 25 कावन्सिलराक समज तुमचे अडानी जिंदाल JSW MPA आयकिना कित्याक आयज तांकां आपयलेले मिटिंगेक ते येवना आयज हांगा सो हांवें तांकां सांगलें की परत तांकां रिक्वेस्ट करचें आनी तांकां हाडचें म्हणून हांगा आनी मिटींग आनी जर तुमचे कडेन जायना तेन्ना हांव तांकां घेवन येता म्हणून सांगलेलें आसा हे तुमचे कडेन मिटींग करपाक हेवूय तांकां हांवें एश्युरन्स दिल्लें सांगलां आनी हेजे जर सिरियसनेस जी आसा हेजो एक तुमकां रोड मॅप तयार करचो पडटलो आनी जेन्ना तुमी हो रोड मॅप करतलो बाबा कितें कितें स्टेप्स घेवंक जाय फाल्यां वचून तुमी कोल बंद करूंक शकना सो तो रोड मॅप आसा तो रोड मॅप तयार करचो म्हणून हांवें तांकां सांगलेलो आसा आनी जो सपोर्ट तांकां लागतलो अगेन्स्ट कोल हांव तेंच्या बरोबर आसा हे तांकां एश्युरन्स दिल्लें आसा बट तेज्या लागून एक रोड मॅप तयार करुया फर्स्ट रोड मॅप तुमचें रेजोल्युशन जें आयज जातलें तेज्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचें अपॉयंटमेंट तेज्या उपरांत MPA अडानी JSW हांकां वॉर्निंग दिवपाचें लेटर ते सगळे तुमकां घडोवन हाडचें पडटलें आनी तेज्या लागून हांव फूल तुमच्या फाटीक आसा आनी तेज्या लागून परत एकदां हांव सगळ्या कावन्सिलरांचे धन्यवाद म्हणटा की सगळ्यांनी हे एनोमनियसली हे रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आनी हेका आमचो सगळो म्हाजो फूल पाठिंबा आसा आनी फर्स्ट टायम हांव हे कावन्सील मिटिंगेक येयलेलो आसा म्हाज्या टेन्युरान केन्नाच येवन नासलो आनी जेन्युन इश्यू आसलेलो जो आमचो कोलाक लागून कित्याक हो लोकांचो इश्यू तेज्या लागून हांव येयलेलो आसा आनी ही जी आमची कावन्सील आसा ती ऑटोनॉमस बॉडी तांकां पूर्ण अधिकार आसा बट म्हाजो पाठिंबा तांकां आसतलो आनी तेंच्यांनी म्हाजेर पूर्ण विश्वास धरून फुडें जे ते स्टेप्स घेतले तेजे भितर बरोबर हांव आसता स्पेशल मिटींग कॉल आउट केली कोला खातीर तिची गरजूय आसली आमी भुरगेपणासून पळयता एज्युकेशन जालें वास्कोन जालें टिळक मैदानान जालें कोणी मेमोरेंडम दिलो लेटरां दिली सगळें जालें पूण केन्नाच अशी मिटींग जावना लोक येताले उलयताले आनी वयताले पूण मागीर तेचेर कांयच हें जायना म्हणून आयज आमी सगळे डिपार्टमेंटाक आपयले वायट दिसलें म्हणजे जे कोल ते हें करता हँडलिंग करता तेच लोक येवंक नात आमी लेटर केलें वायट कित्याक त्या खातीर JSW जावं अदानी जावं MPA कोण येवंक ना म्हणजे काय पडोन वचोंक ना म्हाका जाल्यार दिसता कळ्ळें न्हू आमी जेन्ना कॉल आउट करता आमी सगळे रिप्रेझेंटेटीव 25 कावन्सिलर आमदार स्वता येयला पूण हे येयना म्हणजे खंय तरी मस्ती आहा कोल आमकां नाका आनी आमकां गोंयकाराक काय फायद्याचोय ना तो म्हणून खंय तरी हो बंद जावपाचो आमी हेचेर ठाम आसा ठराव घेवपाचो निर्णय ठराव करपाचो निर्णय फायनल जालो सगळ्यांनी ठराव घेतलो सगळ्यांक नाका कोणाकूच नाका